मोगाच्यानो संतोष आणि भरवोसो कौदियूम एट स्पेस हाचेर नियाळ करूंक हांव तुमकां स्वागत करता. आज आमी पहिल्या भागाच्या दुसऱ्या अध्यायाचेर आमचे शिकप मुंदसून व्हरतले. मोगाच्या वीक्षकांनो तुमकां स्वागत. फादर भिक्षकाच्या नावान तुमकांय स्वागत. तर फादर दुसऱ्या अध्यायाचे नाव कितें आनी हाचे विशयांत थोडी प्रस्तावना दियात. दुसरो अध्याय द कम्युनिटी ऑफ मॅनकाइंड या तकले नावाचेर उलयला म्हूण येता. द टायटल इज द कम्युनिटी ऑफ मॅनकाइंड. कन्नड भाशेन म्हणयत आमी मनुकुलದ ಸಮುದಾಯ. कोंकणी भाशेन मनुष्या कुळाचे समुदाय, मनुष्या कुटुंब हे आमी समजूयात. संक्षिप्त रितीन प्रस्तावान सांगचे जाल्यार आमी म्हणयत वन फॉर ऑल अँड ऑल फॉर वन. जाल्यार ಕನ್ನಡಂದು ಒಬ್ಬನು ಎಲ್ಲರಿಗೋಸ್ಕರ ಎಲ್ಲರೂ ಒಬ್ಬನಿಗೋಸ್ಕರ. म्हळ्यार देवाची इतली कशी जावन आसा, मनीस एकसो न्हय, मनीस एका समुदायांत तो जल्मता. जावं दी कुटुंबांत ती एक मुळावी समुदाय, वाड्यांत, समाजांत, राजकीय समुदाय, शैक्षणिक समुदाय, विविध तरेचे कम्युनिटीज, डिफरंट कम्युनिटीज. आनी तो मनीस कशें आनी तो वाडून येता आनी मनशान ताची संपूर्णता कशी जोडयत अशा विशयांत ही महासभा आमकां ह्या दुसऱ्या अध्यायांत आमकां शिकयता. फादर, ह्या आधुनीक काळार आमी तांत्रीक रितीन प्रगती वाढून येवचे पळयता. ही प्रगती मनशा कुळाच्या समुदायाक कसो आदार जाला, हाचो परिणाम कितें हाचे विशयांत आनी मनशाच्या संबंधा विशयांत आमकां इल्ली म्हायती दिल्यार बरें आसलें. हे सवाल जावन आसा एक मुळावें. नो मॅन इज एन आयलंड. एकल्याक एक सुरे जिवंकूच जायना. म्हाका तुजी गरज आसा, तुका म्हजी गरज आसा. आमी एकामेकाक वंदून जियेता. देर इज इंटरडिपेंडन्सी ऑफ ह्युमन कायंड. मनशाकूळ एकामेकाक वंदून जियेता. एकामेकाची गरज आसा. आधुनिक तांत्रिक प्रगती या मनशाच्या मुळाव्या गरजांक मस्तो आदार जावन आसा. There is a growing progress to realize the basic cravings of dependency on each other. पूण संपूर्णायक आरोंक असाध्य. The interdependence or relationship cannot be brought to perfection by technical progress. पूण हें साध्य आसा only when there is an interpersonal relationship. ते आंतरिक संबंध मनशा कुळाच्या ह्या रितीन मनशाचे मुळावें त्यापणें संपूर्णक हाडूंक साध्य जाता. देखून आमकां ही महासभा आमकां शिकयता टू ब्रिंग अबाउट द इंटरपर्सनल रिलेशनशीप to the fulfillment or perfection of human relation. Divine revelation helps us. दैविक उगडापणाच्या उजवाडांत वो संबंध एकामेकाचो आमी आनीक उंच रितीन हाडयत. आनी आमची परिस्थिती कितें आसा,
आमची समस्या कितें आसा, एकामेकांक आमी कशें आदार दिवयात, आनी खंयसर मनीस सुकता, खंयसर मनीस परत फाटीं कशें हाडयेत ताका, ह्या विशयांत आमकां हें सांगून आसा. फादर, तुम्ही म्हणले उघडापणाच्या उजवाडांत, फ्रॉम द लाईट ऑफ रेव्हलेशन, मनशा समुदाया विशांत समजूंक ही महासभा आमकां आपयता. आता हे एक गुंडायेचे चिंतप. आय रिक्वेस्ट यू टू एक्सप्लेन टू अस दिस फंडामेंटल ट्रूथ. मुळाव्या शिकवण्या विशांत आमकां थोडी समजणी दियात. दैविक उघडापण, द डिवायन रेव्हलेशन, आधार दिता मनशाक तो समजूंक, आनीक सामाजीक आनीक नैतीक मोलां सर्वेस्परांत आमच्या काळजांनी ओंपलेलें समजूंक आदार दिता. हे दस्तावेजाचो 22वो अंक, नंबर 22 अशें म्हणटा. मनशाचो मिस्तेर आमी समजवेत शब्द मनीस जाल्ल्या ह्या मिस्तेरांत. फ्रॉम द लायट ऑफ वर्ड मेड फ्लेश we can understand the mystery of man. From the light of incarnation, देव आमच्या मदीं जियेलो, ह्या उजवाडांत आमी मनशाक आमी समजूं. देवान संवसार रचलो आनी मनशाक ह्या सगळ्या रचनेचो मुकूट जावन ताणें रचलो. आनी देवानच एक समुदाय घडली. मोहिजे मुखांतर ताणें कश्टतल्या जुद्यांक ताणें एक समुदाय जावन बांदून हाडली. आनी जेजू क्रिस्ता मुखांतर नवो इस्रायल रूपीत केलें ही पवित्र सभा. जेजूच तो मागणें करता ह्या मनशा कुटुंबा विशांत, बापा ते सुमेस्त एक जावन दी म्हणून. मे दे ऑल बी वन. हे जेजू चिंतन मागणें जावन आसा. सगळ्यांनी एकच कुटुंब जावन जिये जाय म्हणून. आनी देवा स्पूत मनीस जाल्लो, आपल्या कश्टा मरणा जिवनपणांत त्या मनशाक सोडयलें आनी मनशापणाक देवाक वत्तिकाणीक जावन देवाक ताणें भेटयलें. आनी हे मिसांव जेजूची पुतीन पवित्र सभा, क्रिस्ताची कूड आकाया दिल्लें आसा. देखून रियेक मनशांनी ह्या देवाच्या कुटुंबाक, ह्या देवाच्या कुटुंबान जिवचें आनी ह्या मनशा कुटुंबाचो उद्देश जावन आसा परत देवातींत एक जावचें. द ऑरिजीन and the destiny of every person and human family is God Himself, created by God and redeemed by God in His Son Jesus Christ. मनीस मनशा कुटुंबांत जियेतना सभार संघ संस्थांचो प्रभाव ताचेर आसा. हे संघ आनी संस्थे मनशाचे गण आनी मान कशे सारक्या रितीन रूपीत करी जाय म्हणून महासभा हाचे विशांत आमकां शिकयता. ह्या महासभेच्या उतरा प्रमाणे रियेका संघ संस्थेचो केंद्र बिंदू जावन आसा मनीस. द ह्युमन पर्सन is the center of every
association and every group. मनुष्याची सेवा. The human person is the center. आणि मनुष्यच केंद्र बिंदू जावन आसतना मनुष्या कुटुंबाक हे आधार जावन आसा. हांगा संस्थे, ग्रुप्स या इन्स्टिट्यूशन्स म्हणटा आसतना थोडी आसात मनशाक स्वभावीतरान आयली जावन आसात. कुटुंब इट इज ए बेसिक सोशल इन्स्टिट्यूशन. देवाची तुकुशी कुटुंबा मुखांतर कुटुंबांत मनशान वाडत जाय म्हणून. आनी हे स्वाभावीक रितीन मनीस कुटुंबांची येता. इवन द पॉलिटिकल कम्युनिटीज कोण राजकीय जावन आसा एक समुदाय तातूंत मनीस जियेता. आनी थोडे संस्थे आसात संघ संस्थे हे मनीसान तूं जियेता बाय चॉयस. ताच्या तूं कुशेन मनीस एक संस्था बांदून हाडता तर एक संस्थान तो विकता. पूण हर एक संस्थे कितें आसात तातूंत आसाचे मनशाची गन आनी मान. द ह्युमन डिग्निटी ऑफ एवरी पर्सन. जेन्ना ते ह्युमन डिग्निटी मनशाचे गन आनी मान एका संघ संस्थेन आसा आनी हो तो संघ संस्थो प्रेरीत करता हे मनुकुला मनुष्य कुटुंब बांदून हाडूंक आनीक मनुष्य कुटुंब आनीक चड रितीन ती उर्जीत करूंक आमकां तें आदार जावन आसा. देखून आमकां महासभा सांगता जे कितें संघ संस्थे आसात मनुष्य कुटुंबाक बांदून हाडचे आनीक मनुष्य कुटुंबाक देवाचे कुशे प्रमाणे रूपीत करचे आदार जावचे आसात ते आमी प्रोत्साहन दिन आनीक आमी ते गुंड रितीन बांदून हाडूंक आमकां प्रेरीत करता. मनीस कितले बरेपण करूंक प्रयत्न केल्यारय मनीस परिस्थितीक बरी जाता. असल्या घुस्पगोंदळांत कश्टूंच्या मनशाक महासभा कशें बुजयता आनी ही परिस्थिती कशें समजता. हे सवाल एक श्रेष्ठ सवाल म्हणून आमी सांगयात. थोड्या दिसा पयलें जेन्ना आमी ही सांखळ शिकपाची आरंभ केली हांवें म्हणलें आधुनीक काळाच्या मनशाचो संतोश आनी दूख कनवळे हर एक जावन आसा एका क्रिस्तांव मनशाची जावन आसा म्हणून. A Christian takes part in the suffering of everybody. He is a part of this entire human misery. There is a joy and hope also. हांगा ही महासभा आमकां शिकयता मनीस परिस्थितीक बरी जाता. थोडी स्वाभाविक नॅचरल प्रॉब्लेम्स, कॅलॅमिटीज, सोशल प्रॉब्लेम्स आसात. पण थोडी आसात मनशाच्या स्वार्थांत आनीक गर्वांत आयिल्ले म्हणयात. The some misery today the humanity faces is because of the pride and arrogance of men and women. मनीस कश्ट जाता. पण महासभा आमकां शिकयता ती मुळावी मनशाची हक्कां आमी बांदून हाडजेत. There is no compromise on the basic human dignity and the respect of man. एखादे शब्द आसा the council teaches a reverence to the human person. मनुष्यत्व श्रेष्ठ जावन आसा कित्याक देवा सत्तो देवाची रचना तो ताच्यात सारके असो रूप असो देवान ताका रचना. अशें मनीस गर्वाक
स्वार्थाक पातकाक बली जावन तो वळवळट आसतना पयस शिकयता ताची थोडी मुळावी हक्कां मनशाचे हक्क जावन आसा एक कुटुंब बांदून हाडूंक मनशाचे हक्क जावन आसा कोणेय बलात्कार फोर्स करनासतना ताचो बेस ताणें विसरून काडूंक इट इज द फंडामेंटल रायट ऑफ ए पर्सन टू चूज द स्टेट ऑफ वन्स लायफ काजरी जावन जिवंक आंकवार जावन जिवंक याजक जावन जिवंक या धार्मीक जावन जिवंक इट इज अ फंडामेंटल रायट टू चूज द स्टेट ऑफ द पर्सन आनी एका वेळार ही महासभा मस्त दूख भोगता सांगता ते एका चेडवाक खुशी नासलेल्या वेळार ताका फोर्स करून तेणा कडेन काजर करचें ताचो स्वातंत्र्यच पयस करून ताका स्वातंत्र्य दिनासतना ताच्या खुशे विरोध ताका काजर करचें असले थोडी परिस्थिती हाडटा आमकां जागे येता आनी मनशाचें मोल आनी घन वॅल्यू ऑफ लायफ खंडन करता थोडी परिस्थिती एबॉर्शन गर्भपात युथनासिया दयामरण आनीक गुलामपण स्लेवरी एक्सप्लॉयटेशन मनशांक दुरापसोत विकचें भ्रष्टाचार आनीक विविध समस्ये मनीस बली जाता हे खंडन करता आनी मनशा कुटुंबाक आपयता ही महासभा बांदून हाडूंक आनीक राखून व्हरूंक हर एका मनशाची हक्कां देवाच्या कुशा प्रमाणे देवाच्या भुरग्या बरी जिवची हक्कां हर एका मनशान बांदून हाडी जाय म्हणून आमकां इंत दस्तावेज आमकां जागे येता हर एका मनशाची हक्कां जावन आसात फावो ती जेवण रावूंक जागो घर ताका शिक्षण हेल्थ भलायकी आनीक जेवण म्हणटा न्ही फूड क्लोथींग शेल्टर हेल्थ आनी एज्युकेशन ही जावन आसा तो मुळाव्यो गरजो मनशाचो ह्या मनशा कुटुंबांत जियेत आसतना हर एका मनशाचो जावन आसा कायदो सगळ्यांक ह्यो गरजो पावोवचे बरी वावुरचे म्हणून आमकां ही महासभा आमकां शिकयता फादर ह्या मनशा कुळाच्या समुदायांत आमी चिंतले बरी थोडे लोक चिंतिनात आनी वेगळेच तत्वां बांदून हाडतात हांचे लागीं आमचो संवाद कशें आसा जाय गौडियम एट स्पेस ते शिकयता वेरी क्लियर इट इज वी हॅव टू repudiate the error but not the person who is in error देखून जे कितें एकलो सुखीन आसा या वांजलाच्या विरोधाच्या तत्वांत मनशाकुळाच्या तत्वा विरोध आसा ते तत्व बी खंडन करीचे चिंत्या कोणा तत्व आसा मी त्या गर्भपात करचें तत्व आसा मी त्या युथनासिया त्या मरण त्या तत्व बी खंडन करीचे बहुशा परिस्थितीक वनून परिस्थितीक बरी जाल्लो मनीस बहुशा ही तत्वां तो ताचें प्रायोजक करता तो ही प्रमोट्स दीस डिस्टॉर्टेड थिंकींग पूण आमकां शिकयता तत्वां आमी खंडन करता असली मनशाक न्ही मनशा लागीं बरो संबंद दवरून संवाद करणं आनी त्या मनशाचे हक्कां डिग्निटी आमी मानून घेजय अशें ताकाय त्या मनशाक सारके रितीन हाडूंक आमी प्रयत्न करीत म्हणून आमकां हे दस्तावेज आमकां शिकयता फादर मनशा कुळाचे समुदाय बांदून हाडूंक प्रॅक्टिकल रितीन हे दस्तावेज कितें सांगता ह्या सवालाक जापो सोंप्या रितीन सोमेच्या उतरांत आमकां हे दस्तावेज आमकां सांगता एक जावन आसा
जेन्ना ग्रेस मनीस आसा तेच्या मुखार तो लाजरस एकलो दुबळो मनीस थंय येता ग्रेस मनीस ताची बेपार करता जस्ट ती इनडिफरंटिझम देखून आमकां हें दस्तो शिकयता ग्रेस मनशान लाजरस केल्ले बी आमी करचे न्ही लाजरसा कितें आसा डिग्निटी दुसरें आमकां आमकां शिकयता दस्तावेज समयची उतरां मॅथ्यू चॅप्टर 25 जे कितें तुमी म्हज्या ल्हान भावांक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें म्हळ्यार एक मनशांतय आमी देवाचें रूप आमी पळोवंक आसा whatever you do to the least of my brother and sister you have done to me जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांतच हे मनुष्य कुटुंब बांदून हाडिल्लें आमी पळयता जेजू क्रिस्त कान शहराच्या लग्नान गेलो एकामेका थंय वळखीन जियेलो आनी जे कितें उणें पडटा ताणें भरती केलें एक समुदाय जावन आपोस्तलांक घेवन तो गेलो कान शहराच्या मठवान आनीक हेंच मुखार व्हरूंक देवाचें कुटुंब ही पवित्र सभा कुटुंब मुखार व्हरूंक ताणें आपोस्तलांक सांगलें आनीक ह्या पवित्र सभा क्रिस्ताच्या कुडीन समुदाय जावन आसा तर एका मनशान संतोशान जियेचें आनी बरोवशेन जियेचें देवाची खुशी बरोवसो आनी संतोश मनशां कोण आसो आनी पवित्र सभे जावन आसा हें सारांश आमी सांगीत मनुकुला मनशा कोण आसो मोगाच्या वीक्षकांनो येवच्या हप्त्यांत पहिल्या भागाच्या 3ऱ्या अध्यायाचेर आमी नियाळ करतले राखून रावात